फुडल्या 2 वर्सात भारतांतल्या इलेक्ट्रीक गाडयांची किंमत पेट्रोल गाडयांच्या किमती इतली सकयल देंवतली. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन अशें सांगलां. हायड्रोनाची निर्यात करपी देश म्हणून भारताची वळख निर्माण जावची हे खातीर मुळाव्या साधन सुविधांचे उदरगती खातीर फावो ती गुंतवणूक केल्ल्याचें तांणी ह्या वेळार सांगलें. देश आतां दिसान दीस आधुनीक जायत आसा आनी आतां पेट्रोलाची दर दिसान दीस वाडत आशिल्ल्यान लोक इलेक्ट्रीक गाडयो चड प्रमाणांत खरेदी करता. देशांत आतां मेरेन वट्ट 10,95,746 इलेक्ट्रीक गाडयांची नोंद जाल्या. तातूंतल्यो दुचाकी गाडयांची विक्री 423% पावल्या, जाल्यार चारचाकी गाडयांची विक्री 238% पावला, तर बशींची विक्री 1,00,250% पावला अशें येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन सांगलां. और ग्रीन हाइड्रोजन जो है वो पानी से बनता है. ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने स्पेशल इनिशिएटिव लिया है कि अब पेट्रोल डीजल के बजाय हम लोग अब ethanol, methanol, biodiesel, bio CNG, bio LNG और ग्रीन हाइड्रोजन और इलेक्ट्रिक पर आएंगे. अब इलेक्ट्रिक लोग मुझे बोलते कितने साल में आएंगे, कब आएंगे, कोई जरूरत ही नहीं बोलने की. मेरे पास आंकड़े, अभी बस का राइज 1200% हुआ. स्कूटर, टाटा की इलेक्ट्रिक की अभी गाड़ी आई है, लोग मुझे बोलते पत्र दो, गाड़ी मिल रही है. आपको बताता हूं, इलेक्ट्रिक की आज से मैक्सिमम 2 साल के अंदर पेट्रोल की स्कूटर, मोटरसाइकिल, पेट्रोल की ऑटो रिक्शा और पेट्रोल की कार, इसके बराबर इलेक्ट्रिक की कार, स्कूटर, ऑटो रिक्शा की कीमत होगी. मैं आपको बता रहा हूं, अभी लिथियम आयन बैटरी की कीमत कम होते जा रही है कि अगर पेट्रोल के लिए अगर आप 100 रुपए खर्चा कर रहे हैं तो इलेक्ट्रिक के लिए 10 रुपए लगेंगे. आवाज भी नहीं आता, धुआं भी नहीं निकलता और इतनी अच्छी गाड़ी. अभी ये